नमस्कार, पोया प्रुडंट खबरो। तिसरो मांडवी पूल मोठ्या दबाजान उक्तो। केंद्रीय मंत्री गडकरीच्या हातान पूल 4 आणि 6 व्हीलराक उक्तो। परवरे मेर्शे रुटावेले ट्रॅफिक जॅमांतल्यान कायमची सुटका। मांडवी पुलाच्या खर्चाचेर काँग्रेसीक दुबाव। विजिलन्सात वचपाची तयारी। गोयची आर्थिक परिस्थिती हल्ल्या पुराय खर्च खंय केंद्रान उखलचो। पुलाच्या उक्तावणाक सरकाराक काँग्रेसीक दवरली कडेक। सरकारान मडगांवां उबारल्या संवसारीक दर्जाची प्रयोगशाळा। वाणिज्य मंत्री सुरेश प्रभू म्हणटा गोंयकारांनी निश्चिंत रावचे। नुस्तें फळभाजी सगळ्याचे बरेपैकी टेस्टिंग जातलें। सांगेचे हेल्थ सेंटराचे अपग्रेडेशनाचे नावान फक्त पेंटिंग। आदलो आमदार फळदेसायान केलो इश्यू। कांयच करपाचे नाशिल्ले जाल्यार सेंटर बंद कित्याक उडयल्ले? सुभाषाचो प्रस्न। आनी खेळांत एफसी गोवा आड जमशेदपूर एफसी सोमारा 1.5 म्हयन्या उपरांत फातोड्या परत आयएसएल मॅच। एरोजाचेर संघर्षपूर्ण जैत मेळयल्ल्यान चर्चिलाचो कोच गिगू खोशी। मेळिल्ल्यो संदी वगडायल्ल्यान एरोजाचो कोच पिंटो बेजार। तिसरो मांडवी पूल मोठ्या दबाजान उक्तो जालो। उक्तावणाक केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी तशेंच सरकारांतले आमदार मंत्री। पणजेचो आदलो आमदार जीएसआयडीसीचो सिद्धार्थ कुंकळकार आशिल्लो। हो पूल 4 आणि 6 व्हीलरांक उक्तो जाला। पुलावेल्यान नेटान वारे मारता म्हणून 2 व्हीलर आणि 3 व्हीलरांक बंदी। सरकार सांगता ते प्रमाण पुलाचो खर्च 600 कोटीक तेंकला। आता परवरे मेर्शे रुटावेले ट्रॅफिक जॅमांतल्यान कायमची सुटका। तिसऱ्या मांडवी पुलाच्या खर्चाचेर काँग्रेसीक दुबाव। प्रकरण विजिलन्सात व्हरतले म्हणून काँग्रेस फुरफुरता। खासदारांक सुद्धा उक्तावणाक आपयल्ले, मात विरोधी पक्ष फुडाऱ्यांचे खंयच नांव सुद्धा ना म्हणून काँग्रेस फिर्योज। गोयची आर्थीक परिस्थिती हाल्ल्या तरी पूल गोंय सरकारान आपल्या माथ्यार घेतलो। पूल नॅशनल हायवेर आशिल्ल्यान केंद्रीय मंत्री गडकरीन पुलाचे 100% खर्च केंद्राचेर घेवचो म्हणून काँग्रेसीची मागणी। पुलावेले लायटीच्या कामाचेरूय काँग्रेसीक दुबाव। सो गोंयांक आनीक बर्डन जायना जावपाक गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी खालतीकायेन नितीन गडकरी कडेन मागता की गोंयांक तुमी माफ करात। मनोहर पर्रीकरान जी मिस्टेक केली, जी चूक केली करप्शना हेजे खातीर, तेजी तुमी पनिशमेंट गोंयकारांक दिनाकात। हो नॅशनल हायवेचो मिनिस्ट्री अंडर येता। हेजे 100% फायनान्स हे केंद्र सरकारान उचलचें। इमिजिएटली गव्हर्मेंटान हेजे एस्केलेटेड कॉस्ट कितले आनी कित्याक तें डिक्लेअर करचें। टेंडर was not floated for these 45 crores. So this is another scam. The first offense is there is no tender. But how this breach can be handed over to JICDC and still L&T company is working on that. So आता फाल्यां थंय मिशेप कितें जालो, कितें कॅज्युअलिटी जाली, so who should be held responsible? Accountability कोणाची? L&T ची, JICDC ची काय सिद्धार्थ कुंकळकराची? उद्घाटनाच्या निमित्तान कितें फाउंडेशन स्टोनाक PM येयल्ले, उद्घाटनाच्या निमित्तान येवन तरी खाणग्रस्त लोकांचे प्रश्न आयकून मायनिंगाचो प्रश्न आपण सुट्यो करता जर म्हणलें जाल्यार आमी खुशेन वचपाचें। हेंनी सगळ्यांक आपयला तेंचे BJP इतले आसले, एक त्या ब्रिजाक इतलें हें करताले आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन हू बिकम्स अ पार्ट ऑफ दीस प्रोसेस, डेमोक्रेसीक प्रोसेस, तेका इन्विटेशन, तेजें नांव थंय ना, जस्ट तेका नॉर्मल इन्विटेशन एक धाडलां। कोलवाळे राम मंदिरा लागसारचे HDFC बँकेचे ATM शेनवारा राती कडेन फोडलें। ATMाचे दार चोरांनी काडून रस्त्यार वडयल्लें। कितली कॅश उखल्ल्या तें अजून कळूंक ना। बँकेचो मॅनेजर म्हणटा ताचे कडेन खंय उलोवपाचो अधिकार ना। म्हापशेच्या पुलिसांनी येवन पंचनामो केलो। कांय दिसा फाटीं हेच राम मंदिरांतली फंडपेटी चोरिल्ली। लोक रातीची पुलीस गस्त मागतात। म्हापसा PI कडेन मागता आनी DSP कडेन बीन मागता की
SP कडेन हें वयपाचें की हांगा पेट्रोलिंग करपाचें, कित्याक हांगा रामाचें देवूळ आहा, हांगा देवळां आहा आनी अशें फाटल्यान देवळाची हांगासर पेटी चोरी जाल्लेली आहा. पर आयज SBFCचे फाटल्यान आनी खंय तेजेर हांगा पेट्रोलिंग करपाचें अशें हांव मागतां आनी PN हांगासर मातशें लक्ष दिवचें. कोलवाळे HDFCचे ATM आसा ते आज राती कडेन म्हणजे शेनवारा राती कडेन फोडला आनी चोरांनी दार फोडले, ते दार रस्त्याचेर उडयले आनी बाकीचे कितें कॅश बीन हेले कितें हेलें ते कोण कांयच सांगिनात. त्या मॅनेजराक विचारलें, ब्रांचूय सायडीकूच आसा, त्या मॅनेजराक विचारलें, ऑफिसराक विचारलें, ते कोणूच उलोवपाक तयार ना. आमकां ऑथॉरिटी दिना, आमी कांय ना, कितें चल्लां तेंय सांगयनात. म्हापसा पुलिशेन येवन हांगासर इन्व्हेस्टिगेशन केलें, म्हापसा पुलिसूय कांय सांगूंक तयार ना. प्रुडंटा खातीर श्याम सुंदर फट्टे. घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक. सरकारान संवसारीक दर्जाची प्रयोगशाळा उबारल्या. गोंयकारांनी निश्चिंत रावचें. नुस्तें, फळभाजी सगळ्याचें बरेपैकी टेस्टिंग जातलें. जपान, USAत दिल्ल्या त्या स्टँडर्डाची प्रमाणपत्रां हे लॅबा वरवीं दितले म्हूण केंद्रीय वाणिज्य मंत्री सुरेश प्रभू उलयला. आयतारा वाणिज्य मंत्रालयाचे निर्गत तपासणी मंडळाचे मडगांवां लॅब आनी कचेरीचे उक्तावण प्रभू आयिल्लो. गोंयकारांनी सध्या फॉर्म्युलांचे नुस्तें आनी फळभाज्या वयले कॅमिकलाची धास्ती घेतल्या. Today we are inaugurating a top-class laboratory whose results are accepted not only in India, but anywhere in the world. That same certificate, which is accepted in Japan, USA, will be issued from here for any food that needs to be tested. It is fish, is it vegetables, whether it is fruits, will be now certified from here and next to the fish market. So somebody will be now, it's an assurance of quality that is guaranteed by issuing a certificate of this kind. फातोड्ड्या SGPDA मार्केटा लागसार सध्या प्रयोगशाळा आनी ऑफिसाची वास्तू उबारल्या. सगळो सेटअप मार्च मेरेन जातलो म्हूण निर्गत तपासणी मंडळाचो संचालक डॉ. SK सक्सेना उलयलो. What we are planning to build up immediately interior of this building, putting the laboratory space and also, putting all the sophisticated equipment including LC mask, GC mask and, all the pathogen testing facility here. फाटल्यान लागून सगळें काम मार्च मेरेन करून घेता म्हूण थंयचो आमदार मंत्री विजय उलयला. लॅबाक FDA कडच्यान जाय ती सगळी मजत मेळटली म्हूण विश्वजीत सांगता. दोतोर सक्सेनान आतां म्हणलां की मार्च एंड मेरेनूच आमी ही लॅबॉरेटरी घालतले म्हणून. म्हळ्यार इट वील फॉल इन प्लेस बाय मार्च एंड. वी विल बी आफ्टर यू. आमी तुमचे घुमटेर बसतले कोंकणी भाशेन उलयतलो जाल्यार आनी कोंतान हें काम करून घेतले. पूण हे एजन्सीक आमी मॅन्डेट दिल्ले आसा की आख्या गोंयभर जे टेस्टिंग करूंक जाय, जो प्रोटोकॉल जाय, FDA पूर्णपणे साथ दितली आनी ह्याच तरेन आमकां फुडें वचूंक जाय. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस. सांगेच्या हेल्थ सेंटराक अपग्रेडेशनाचे नांवान खंय फक्त पेंट मारला. आदलो आमदार सुभाष फळदेसायान इश्यू केला. हेच करपाचें आशिल्लें जाल्यार हेल्थ सेंटर बंद कित्याक केल्ले काय म्हणून प्रस्न. हेल्थ सेंटरान इमर्जन्सी वॉर्ड रोखडोच सुरू जातलो म्हणून आरोग्य मंत्र्यान ह्या पेंटिंग केल्ल्या हेल्थ सेंटराचे उक्तावण सुवाळ्यात घोशणा केली. सुवाळ्याक आमंत्रण दिवंक ना म्हणूनय सुभाषाक कोत्र गेला. आमी पळयताले की नवे हॉस्पिटल येतले म्हणून. हांव म्हणटा की हेच हॉस्पिटल जेन्ना हांवें बांदिल्लें तेन्नाच बंद उडयलें. हांव जेन्ना आमदार आसतना तो म्हजे इनिशिएटीव घेवन बंद उडयल्लें. आयज परत ताका पेंट मारून तुमी ताचेंच अपग्रेडेशन आनी हें करतात. हें जर करपाचें आशिल्लें जाल्यार 1.5 वर्स पयलीं हॉस्पिटल तशेंच करपाचें. इतके लोकांनी 1.5 वर्स हांगा पॅसेजीन आनी वरांडान बसून हें काडलें, न्हिदून काडलें. डॉक्टर, स्टाफ हांकां सगळें इनकन्विनियन्स. हें सगळें हें आसा 2 वर्स पयलीं हें रेडी जाल्लें. तातूंत भितर 5 पयशांची आनी कांय जालें ना. आनी आयज हें इनॉग्रेशन करता आसतना एक सादें इन्विटेशन दिवपाचें सौजन्य हें इनॉग्रेशन करपी जे ऑर्गनायझर आसा तांकां एक सादें सौजन्य जायना. म्हजें नांव घेतात की सगळें हांवें केलें जाल्यार एक कदेल दिवपाचें सौजन्य हांगा ना. स्वताच्या हातान कांय काम जायना. पयलीं केल्ली ती कामां तरी बंद उडयनाकात आनी बंद उडयल्ल्या कामाचें 2 वर्सांनी इनॉग्रेशन करनाकात. सांगेच्या हेल्थ सेंटरात खंय एमर्जन्सी वॉर्ड जातलो. लास्ट रुमान आमी ताबडतोब 2 आठवड्या भितर कोड आयलो तरी बी आमकां लागना, कित्याक ते चालू जातले. फक्त उद्घाटन करूंक पावचें ना पूण ते काम चालू जातले. ते बेगिना बेगीन आमकां 2 आठवड्या भितर 2 बेडेड एमर्जन्सी रूम आमी हांगा स्थापन करतले. आनी मेन म्हणजे कितें आहा
आमची सिस्टम ह्या तरेची बसलेली आसा की ताबडतोब आमी कांय गोष्टी मार्गार आमी लावू शकता. फाटले खेपे आमदार बाब सुभाष आशिल्ले आनी त्या वेळार ताणें ह्या कामाक म्हळ्यार रेनोवेशन करपा खातीर कामाक हात घातिल्लो. आयज आमच्या टर्मा भितर तें कंप्लिशन जाल्लेलें आसा. प्रुडंटा खातीर मयूर नायक. FC गोवा आड जमशेदपूर ISL मॅच सोमारा फातोड्या नेहरू स्टेडियमार जाता. 1.5 म्हयन्या उपरांत सर्जिओ लोबेराची टीम होम ग्राउंडार खेळटली. ही गेम जिखल्यार FC गोवा तिसरे सुवातेर पावतले. ISLच्या हे म्हत्वाचे दुसरे लेगात पेजात सुरवात केल्या. टॉप 4त सुवात घटमूट करपाची बऱ्यापैकी संद FC गोवाक मेळटली. दुसऱ्या वटेन सेजर फेरेंदाची जमशेदपूर टिमूय जैताक पुराय यत्न करतली. जमशेदपूरय टॉप 4च्या रेसीत आसा. 100% es muy difícil ganarle. It's a very good team, and if you are not at your 100%, it's very difficult to beat them. Y bueno, mañana lo importante es ser fuertes en casa, tener en cuenta que es un rival directo, que está peleando por meterse entre los 4 primeros y que conseguir una victoria para nosotros mañana es muy importante. Tomorrow, more suppose I think it should be strong at home, and also taking into account that it will be a direct rival to get into the playoffs. Siendo fuertes en casa podemos conseguir el objetivo de entrar en los playoffs y más que una venganza es intentar demostrar que hemos mejorado y hemos aprendido para conseguir un buen resultado. More than arguments, we'll have to look for the 3 points, but only looking for our own benefit. As I said before, it's a rival, it's a direct rival, and it will be crucial 3 points to get into the playoffs. Un paso importante, es verdad. Queda mucho, no se va a decidir nada mañana porque queda mucho por jugarse, pero sería un paso importante porque sería dejar a un rival directo a 4 puntos y con un partido menos. At the time, it will be there's still a long way to go, but it will be a huge step forward because that will mean that if we get the 3 points, we will be 4 points ahead Jamshedpur and with 1 game in hand. I hope to win tomorrow. But was a good team. They want to play to stay in the top 4. The same with us, but I think they have a good coach, good players, and they play very well. They score a lot of goals. कांय म्हत्वाचे प्लेयर सस्पेंड आशिल्ल्यान चर्चिल ब्रदर्साक इंडियन एरोजाक हारयता म्हणल्यार बरोच घाम काडचो पडलो. निमाणे 2 आड 1 जैत पदरांत पडिल्ल्यान चर्चिलाचो कोच पेत्र गिगूक मातसो सुसेग. आय लिगात चर्चिल आतां टॉपर चेन्नई सिटी फाटल्यान 2 पॉयंट फाटीं आसा. टिमीन मेळिल्ल्यो हातांतल्यो संदी वगडायल्यो म्हणून एरोजाचो कोच फ्लॉयड पिंटोक बेजसांव. It's difficult to ask to players to be concentrated every game. It was Meroka 2-1. It was today other game. I am afraid don't drop one day, my players, because we have 6 matches now, and every game is the final of the World Championship. It's very difficult, but I thank my players because we won the game. I were sure 1-1. I were sure also if it's penalty is 2-2. I am sure we can win the game because we have, I told you, good players and good team. And but sometimes don't forget one thing. Today it was not with us. Khaled, Richard, Win. 3 players very important in the team. We only have ourselves to blame, I think, for this. We have to be hard on ourselves. You know, playing good football is one thing, but not taking your chances is another. So I think, yeah, we played well. We played well against East Bengal as well. We've been playing well this season, but you know, now we have to own up and take our chances. Especially if we get a penalty, I think we need to finish that. This game is a draw, 1 point. Both teams are happy. That should have been the scoreline.
हे बुलेटिन हांगा सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंट ॲप, ट्विटर, फेसबूक आनी प्रुडंटाच्या वेबसायटीर लायव्ह मेळटात. प्रुडंटाक फॉलो करीत रावात. नमस्कार.